सरकारान बाकीचे गजाली बरोबर कसिनोय 31 मार्च मेरेन बंद दवरूंक सांगल्यात. बंदी चालीक लागल्यार पयलेच खेप 16 दीस कसिनो बंद. कोरोनाच्या निमतान जालो तरी गोंयांत कसिनो सुरू जायत सावन ते बंद करपाचो हो आतां मेरेनचो पयलोच सरकारी आदेश. आतां कंपल्सरी क्लोज हितूर आनी एक दोन तीन गजाली येता, which is an gym, okay, swimming pools, okay, cinema theatres, okay, and casino and spa. 31 मार्चपर्यंत फाल्यां सांजेच्यान स्पा सेंटर सुद्दां ही कंपल्सरी क्लोज आसतली. सरकारान घोशणा करून धाडस केलां खरें, मात तें चालीक लागतलें काय ना तें खंय सोमारा फायनल कळटलें. कॅसिनोवालेच एक एक सुत्रां भितरल्यान सोडीत आसात. कसिनोंनी सद्या तरी सोमारचें आनी त्या फुडलें बुकींग बंद दवरलां. आयतारा रातीं 10 मेरेन लास्ट एंट्री आनी मध्यान रातीं 12 कसिनो बंद करपाचें सद्या थारलां. मात हे हेवीवेट कसिनो भितरल्यान उलोवन दाखयतात ते अशें 16 दीस कसिनो बंद दवरपाची कॅसिनोवाल्यांची तयारी ना. सरकारा कडेन खास बसका घेवन उपाय काडपाचेर हालचाली. सोमारा कसिनो बंद उरतले, मंगळारच्यान सुरू करूंक हालचाली. आरोग्य खात्याच्यो गायडलायनी पाळून कसिनो उक्ते करपाची तयारी. अटी कसिनोवाल्यांनी पाळपाच्यो, ताचेर सरकाराची देखरेख अशी वेवस्था शिजता. कसिनोवाल्यांची सरकारा कडेन दाळ शिजता वा सरकार शिजोवन घेता ती सोमार मंगळार कळपाची. Bureau report, Prudent.